बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तां हांव फादर स्टीवन पेरेरा सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम पाठयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च म्हयन्याची 21 तारीख सोनवार आनी प्राचीत कळसो 4थ्या हप्त्यान आमी आसा. तर आतां आयच्या वांजेलाचेर आमचो नियाळ आमी करया. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 40 आनी 3 पर्यंत. जेजूची ही उतरां आयकून लोकां जम्या मदल्या थोड्यांनी अशें म्हळें, न्ही जावन येवचो आसलेलो तो प्रवादी होचो, हेर होचो तो क्रिस्त म्हणाले. पूण हेर थोडे म्हणाले, क्रिस्त गलिलेतान येवयेत गी. क्रिस्त दाविदाचे संततेचो, दाविदाच्या बेतलेहेमान तो जल्मतलो म्हणून पवित्र पुस्तके सांगला न्ही. अशें ताचे वरवीं लोकां मदें पंगड जाले. थोडे ताका धरून कैद करूंक सोदताले, पूण कोणेय ताचेर हात घालोना. पारे पाटी आयले तेन्ना प्रधान याजकांनी आनी फरिजेवांनी ताचे लागीं विचारले, ताका तुमी धरून हाडलो ना कित्याक? पारयांनी जाप दिली, हो मनीस उलयता ते भाशेन कोणीच मनीस येदोळ उलोवंक ना. फरिजेवांनी तांकां म्हळें, तुमी ताका पिसवल्यात गी. आमच्या फुडाऱ्या पैकी जावं फरिजेवा पैकी जावं एकल्यानपुणी ताका येदोळ सत मानलेलें आसा. नियमशास्त्राची वळख सयत नातलेल्या ह्या लोकांचेर शिराप भेजला. ते जमलेल्या फरिजेवा मदें निकोदेम एकलो. तो आदीं जेजूशी गेल्लो. ताणें ताचे लागीं म्हळें, एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचें नियमशास्त्र आमकां सोडतावे. ते ताका म्हणाले, तूंय एक गलिलेयकार? पवित्र पुस्तक वाच, गलिलेयतावन कोणी प्रवादी उपजना म्हणून तुका कळटलें. लोक तितल्यार आपापल्या घरा गेलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी निबडिनो, आमी भाग्यवंत हप्त्याक लागीं लागीं येते आसा आनी एक हप्तो उरलो. आनी जो आमचो वांजेल ह्या भाग्यवंत हप्त्याक आमी लागीं लागीं पावतना मस्त ड्रॅमॅटीक जाते आसा, मस्त इंटेन्स जाते आसा आनी जायत्यो संगती जेजू विशयंत आमकां उगडापें करते आसा. आतां येदोळ म्हणसर सवाल आसलें, जेजू कितें करता? जेजू तशें करता, जेजू अशें करता, जेजू साबता दिसा तशें करता, अशें करता म्हणून येदोळ म्हणसर सवाल आसलें. पूण आनी मुखार वा आतां जेजू कितें करता म्हणचें सवाल ना, बदलाक जेजू कोण? हू जीजस इज एंड हाऊ वी रेस्पॉन्ड टू हिम. आनी आमी कशें ताका स्पंदन करता हो विशय चड गरजेचो जाता. आतां पळया, आयच्या वांजेलांत सांजो आमकां म्हणटा की ताचे वरवीं लोकां मदें पंगड जाले. देर वॉज अ डिविजन एमंग द पीपल ओवर हिम. भोवनो निबडिनो, ह्या वांजेलांतलो एक प्रमुख आनी गरजेचो विशय हो. जेजू लोकांक तटस्थ करिना. जीजस डज नॉट लीव पीपल न्यूट्रल. न्यूट्रल म्हळ्यार तिशिनी न्हय हिशिनी न्हय, मध्य वयंत आसचे ते. खंयच्या कुशीक मागीर फेवर जाता त्या कुशीक ते उरतात. जेजू तशें तटस्थ करिना. तो तांचे तावन एक रेस्पॉन्स आशेता. थोडे कितें म्हणटात? थोडे म्हणटात, न्ही जावन येवचो आसलेलो प्रवादी होचो. आनी थोडे म्हणटात, होचो तो क्रिस्त. पळया, एक एकल्याची एक एक जाप. आनी थोडे म्हणटात, गलिलेयतावन
कांय क्रिस्त येवंसो आसा गी, क्रिस्त गलिलेतावन येवयेत गी, म्हळ्यार ते कितें करतात, ते जेजूक रिजेक्ट करतात. आनी आतां हे धार्मीक मुखेली दीस गेल्ले गेल्ले बरीत तांचें काळीज आनीक फातरां बरी कठीण जाते आसा. आतां हांगासर तें डिविजन पंगड जाल्लें केवल तांणी दिल्ल्या ओपिनियनाक लागून न्ही, तांच्या काळजा विशयन. आनी असलें डिविजन मुखार भोवन निबडिनो आजून मुखार वेते आसा. पळया, इल्लें गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. खंय सक्कड जेजू गेलो पळय, थंय तर कांय ना कांय जाता. हर एकलो जेजूकू एकाच रितीन रेस्पॉन्ड करते ना, रिॲक्ट करते ना. थोडे जेजूक लागीं येतात, थोडे जेजूच्या शिकोवणे वरवीं कन्फ्यूज जातात, आनी थोड्यांक जेजू एक थ्रेट कशें भोगता. कित्याक जेजू सत उलयता, जेजू सत परगट करता, आनी केन्ना तें सत परगटलेलें आसा तेन्ना काळजाक वगेत रावोंक जायना. त्या देखून आयच्या वांजेलांत आमी वाचताव, तांचे मदें पंगड जाले आनी थंयसर गेल्ले ते पार्यागार ते जेजूक पळोवन विस्मीत जाले. फारिजेव कुबाळ्ळे, वारागार जाले, आनी निकोदेमूस उलोवंक इल्लें कावज येता. जाल्यार उलयलो तो, पूण उलोवंक इल्लें कावज येता. आतां हर एक ग्रूप हांगासर आशिल्लो एक ना एक विशय आमकां सांगता न्ही. भोवन निबडिनो, भावार्थ म्हळ्यार केवल जेजूक समजोवचें न्ही, जेजू विशयन जाणा जावचें न्ही, बदलाक आमी कशें रेस्पॉन्ड करता पळय ताका म्हणटात भावार्थ. हाव वी रेस्पॉन्ड टू हिम, नॉट जस्ट अबाउट अंडरस्टँडींग जीजस. भोवन निबडिनो, देवाचें उतर आमकां स्पश्ट जावन उलयतना वा आयकतना वा आमी वाचतना आमी कशें रेस्पॉन्ड करता ह्या विशीं नियाळूंक हो करिस्माचो काळ. हांव ओपन जावन स्विकार करतांगी, वा तें देवाचें उतर आडायतांगी, वा हांव कन्फ्यूज जातांगी, वा आयकून आयकनातले बरी करता. पयलो विशय. दुसरें पळया, आतां लोक आर्ग्यू करता की क्रिस्त दाविदाचे संततेचो, दाविदाच्या बेथलेहेमान तो जल्मलो. द क्राइस्ट मस्ट कम फ्रॉम बेथलेहेम, नॉट गॅलिली. गलिली येतावन न्ही, बगार बेथलेहेमातावन क्रिस्त येतलो म्हूण. आतां हें उतर सांगतना ते बायबल कोट करते आसात. तांणी कांय सूख करूंक ना, कित्याक तांणी बायबल कोट केल्लें आसा. पूण जें कितें तांणी कोट केल्लें तें संपूर्ण न्ही, तें असंपूर्ण, इनकम्प्लीट. तांकां सताचो एक वांटो कळीत आसलो, पूण सगळें सत कितें, सगळें उगडापण कितें तें तांकां कळीत नासलें. कितें म्हळ्यार ते चिंतताले, आमकां बायबलाचे थोडे वर्स गोत्तात, त्या देखून आमकां सगळो बायबल गोत्त आसा. आतां सगळें गोत्त आसा म्हणटना आमी कितें करता, आमी सोदूंक वाचूंक आमी मुखार वचना, आमी तितल्यार बंद जाता. भोवन निबडिनो, हें एक स्पिरिच्युअल डेंजर. स्पिरिच्युअल डेंजर. आमी सांगूंक पुरो, आमकां मागणी गोत्त आसात, चलती मागणी सकट बायपाट येतात, आमकां जेजूची शिकोवण गोत्त आसा, बायबलांतले वर्ड्स आमी बायहाट सांगता, आमकां संप्रदाय कळीत आसा, रितीरिवाजी कळीत आसा. भोवन निबडिनो, हें सक्कड आमकां कळीत आसा जावंक पुरो, पूण निजाकी क्रिस्ताची वळख आमकां आगी. आमी सांगूंक पुरो, म्हाका भावार्थ कितें म्हूण कळीत आसा, हांव ही गरजेक वेता, हांव बरो आसा,
पूण भावार्थ म्हळ्यार तितलेंत न्ही. भावार्थ म्हळ्यार असले कडेन आसचें न्ही, मिसा कोसून येवचें, मागणी म्हणची, इतलेंच भावार्थ न्ही. भावार्थ वाडोवंक जाय, भावार्थ वाडोवंक जाय. आनी भोवन न्ही भयणीनो, खरेंच जावन आसा एक पॉयण. खंय तावन सदांचें कितें म्हूण आसा थंय तावन संबंदाक वाडचें. जाणवये तावन जेजूक लागीं मिलागत जावची. फ्रॉम रुटीन टू रिलेशनशीप, फ्रॉम नॉलेज टू एनकावंटर, आनी सवये तावन जिणी बदलपाक. फ्रॉम हॅबीट टू कन्वर्शन, लेंट इज अ टायम टू मूव. भोवन न्ही भयणीनो, जेजूक ह्या लोकांनी नेगार केलो, तांकां जेजू विशयी कळीत नाटलें म्हूण न्ही. बदलाक तांणी गुंडायेन सत सोदूंक रावयल्लें. ते सोद सोदिनातले, ते चिंतले आपणाक सगळें कळीत आसा. आतां ताणें कितें केलें? देवळाच्या पारयांक जेजूक धरून हाडूंक धाडलें. पूण ते खाली हातांनी फाटीं आयले. तांकां सवाल केल्ल्या वेळार ते म्हणाले, हो मनीस उलयता ते भाशेन कोणूच मोदीस येदोळ उलोवंक ना. ताणें उलयल्ल्या बरी येदोळ कोणेंय उलयल्लें आमी आयकूंक ना. नो वन एवर स्पोक लायक दीस मॅन. हे एक विचित्र स्टेटमेंट न्ही म्हाका भोवन न्ही भयणीनो. पळया, हे पाऱ्यागार म्हळ्यार कोण? सिक्युरिटी गार्ड म्हळ्यार कोण? ते देवशास्त्री न्ही. तांणी बायबल वाचूना, तांकां धर्म कितें म्हूण कळीत ना, ते कॉलेजीक वचूनात. जाल्यारय जेजू थंय तांकां कितें विशेश दिसता. पळय म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, देवाच्या उतराक, प्रत्येक जावन हांगासर क्रिस्ताच्या उतराक पावर आसा, पावर आसा. कितें म्हळ्यार तें काळजां आपडोवंक शकता, अंतस्करण जागोवंक शकता. जर आमी सुशेगाद आसात जाल्यार आमकां चिमटो काडूंक शकता आनी आमकां जिणी बदलपाक आपयता. त्या पाऱ्यागारांनी कित्याक जेजूक एरेस्ट करूंक ना? कित्याक म्हळ्यार ते ओपन आसले, ते उक्ते आसले. उक्ते म्हळ्यार वस्तूर घालून ना म्हण न्ही, पूण तांची काळजां मनां उक्ती आसली. जेजून उलयल्लें सेम उतर तांची काळजां आपडोवंक लागलें. पूण तेंच उतराक ह्या फारिजेवांनी शिकिल्ल्या मनशांनी, शास्त्रांनी रिजेक्ट केलें. भोवन न्ही भयणीनो, देवाच्या उतरांत प्रॉब्लेम आसले म्हूण न्ही, देवाच्या उतरांत उणेपण आसलें म्हूण न्ही. बदलाक प्रॉब्लेम खंय आसलें? प्रॉब्लेम हांच्या काळजाच्या परिस्थितींत आसलें. पाऱ्यागारांचें काळीज उक्तें आसलें, हांगा हांचें काळीज मौन कूड सकड बंद आसली. जर आमचें काळीज आमी उक्तें करता म्हगाळ भोवन न्ही भयणीनो, तेन्ना देवाचें उतर आमकां रुपांतर करता. केन्ना आमचें काळीज आमी बंद करता तेन्ना देवाच्या उतराक आमी तिरस्कार करता. खरेंच मातसो काळ आमकां आपयता आमचें जिवीत परिक्षा करूंक. म्हजें काळीज देवाच्या उतराक उक्तें आसा गी बंद आसा? आतां इतलें पुरा कन्फ्युजन आनी प्रतिभटन आसतनाय एक ताळो वयर येता. बारी मौनपणान, क्वायटली आनी जागृतायेन. कोणाचो ताळो तो निकोदेमसो ताळो. तो कितें म्हणटा? ताका सुखीदार करूंक तुमचे नियमशास्त्र सोडतावे. काल सोडटा. एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचे नियमशास्त्र तुमकां सोडटावे. तो पब्लीक जावन डिरेक्ट जावन जेजूच्या पाडतीन उलयना, पूण तो जे कितें अन्याय जाते आसा पळय तें क्वेश्चन करता. थोडे फावटी आमी निकोदेमा बरी जाता. आमी संपूर्ण रितीन जेजूच्या विरोध ना, पूण संपूर्ण रितीन जेजूच्या पाडतीनी ना.
आमी तशी न्ही इशिनी न्ही थोडे फावटी आमी जेजूच्या फाटतीन रावूंक भियेता वय मागीर आमी चिंता दुसरें कितें चिंतीत कोण ना तें आमचें चिंता आसता आनी थोडे फावटी म्हाका काल्याक हें बरें तकली म्हूण हांव म्हजे एकल्याक रावतां हांव सुशेगाद रावतां पूण निकोदेमस हो पळयणारी मनीस पळयणारी म्हळ्यार गांवांतावन गांवाक पळयन करचो म्हूण न्ही म्हाका ताच्या त्या चिंतपातावन तो इल्लें मुखार येता कितें गे म्हळ्यार जेन्ना जेजू मेल्ल्या वेळार ताका पब्लीक रितीन तो मान करता हांगा जेजूक तो पब्लीक रितीन जेजूच्या फाटतीन आपूण आसा म्हूण सांगना जाल्यार उपरांत आपणाचो फोंडू जेजूक तो दिता म्हळ्यार ताचो भावार्थ जेजू थंय स्लोली वाडलो भोव न्ही बडिनो एक सवाल आमच्या नियाळाक आमचो भावार्थी असोच वाडटे आसा गी वा आमी जेजूक पाट घालून आमच्याच वाटेन वेते आसा आतां हे फारीजीव पळया ते कितें सवालां विचारतात पळया आमच्या फुडाऱ्या पैकी फारीजीवा पैकी जावं एकल्यानपणी ताका येदोळ सतमानलेलें आसा म्हळ्यार जेजू विशयांत ते जेजूचेर सतमानूंक नात कित्याक तांकां पदवी जाय जाल्ली तांकां तांचें स्टेटस जाय जाल्लें तांकां तांचो अधिकार जाय आसलो त्या देखून जेजून सांगचें तांकां आयकोंक नाका आसलें आनी कोण जेजू फाटतीन उलयता तांकां ते तिरस्कार करताले हाका म्हणटात आत्मीक हंकार स्पिरिच्युअल प्रायड आनी भावार्थाक व्हडलें कंटक म्हळ्यार हो आत्मीक हंकार म्हाका सकट कळीत आसा म्हाका जिणी बदलूंची गरज ना हांव तांच्याकी बरो हाका म्हणटात आत्मीक हंकार आनी असलें चिंतप आमचें तें आसतना आमकां मुखार वचूंक जायना भोव न्ही बडिनो जेजूक लागशिल्ल्यान कोणें जण जाय आसलें तेच मनीस हांगासर जेजूचो तिरस्कार करते आसात खरेंच मातसो काळ आमकां खालतेपणाक वाडोवंक आपयता आमकां देवाची गरज आसा म्हणजे खालतेपण आमकां जाय आमचें काळीज आनी मन देवान दिवच्या करेक्शनाक उक्तें आसूंक जाय आनी देवाक आमचें जिवीत बदलूंक आमी अवकाश करून दिवंक जाय आनी जें कितें पवित्र पुस्तकांत डिविजन आसलें पळयता आमी तें आजून मुखारून वेते आसा वांजेल न्ही मात्र त्या काळाचो आयच्या काळाकय एक उजवाड वा टॉर्च दाखयता वा तांचो काळी आमचे मुखार दाखयता पळया जेजू आजून वांटे फांटे करते आसा कसल्या मदें सता मदें आनी असता मदें भावार्थ आनी अनभावार्था मदें हंकार आनी कालतेपणा मदें थोडे आज जेजूक एक्सेप्ट करतात थोडे ताका रिजेक्ट करतात थोडे तिशिने इशिने म्हणून दोऱ्यार बसले आसात त्या देखून ह्या करिज्माच्या काळार भगवंत हप्त्याक आमी लागीं येताना आमी विचारूंक जाय हांव खंय आसा संपूर्ण रितीन जेजूक उक्तो आसा गे वा हांव फायदो आसले कडेन उठचो मनीस भोव न्ही बडिनो आमची काळजां मनां देवाक देवाच्या प्रेरणाक जेजूच्या त्या वाटेक उक्तें आसचे खातीर आदार मागून कीर्तन आमी मागया श्लोक सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेतां सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेतां सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेतां म्हजे पाटीक लागलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटय म्हाका निवार नाजाल्यार शिवा बरी म्हाका ते ग्रासूंक म्हूण कुडक्यान कुडको करतीत तेदवां कोणूच म्हाका वाटोवंक सकना जायत सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेतां म्हज्या नितिवंत आनी निर्दोशी जिवनाक कितें फावो तें म्हाका तूं दी सर्वेस्परा मनशांची मनां आनी काळजां पारखितल्या नितिवंत देवा
पातकी मनशाचें कोटेपण नास कर, पूण नितीवंत मनशांक तूं सांबाळून दर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेतां. सर्वेस पोरुस म्हजें राखणेचें डाल, तोस ताची कुशी पाळतेल्यांचें तारण. वय म्हजो देवस नितीवंत मनसुबीदार, आनी ताचो राग पेट्टा दिसान दीस. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेतां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धीन वाचतां. ह्या घडये आमी
तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जॉय फ्रांसीस, सिस्टर एस्तेरा दोगांय कर्मिलीत, किंबर्ली मारिया डिक्रूज दुबाय आतां कॅनडातावन, मीना मिनीजस उडुपीतावन, रेबेक्का डिसोजा मीरा रोड मुंबयतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता.